हांवें तुमकां पयलीं सांगलें की दिवज हे मातयेचे करतात आनी मातयेची आमी मातयेक आमची माता धरतात, ती धर्तर माय, धर्तरी माता. पयलीं आमी आनी धर्तरी माय जी आसा ती सुफलीकरणाची प्रतीक मोठें व्हडलें. कारण कितें, तिचे कडेन अशे पद्दती इतली प्रचंड शक्त आसता की सुफलीकरणाची, की ज्या जाग्याचेर कांयच ना त्या जाग्याचेर पावस पडलो की तुमकां सगळी ग्रिनरी सगळ्या वाटांनी चवरून आयिल्ली दिसता. तर ताजो अर्थूच असो की ती एक म्हणजे वृद्धीची, म्हणजे तातूंतल्यान नवनिर्मिती जी आसा तें प्रसूती, नवनिर्मिती हाजो विचार तातूंत आसता. म्हणून जेन्ना तें दिवज आसा तें दिवज मातयेचें आसता, तें हातांत घेवन किंवा जमनीर दवरून ताजी पुजा करपाचें नासता, तें माथ्यार घेवन. कारण आमी आमचे मदेंच तें एक पद्दतीचें हें कितें म्हणटा आमी ताका की पावित्र्याची एक भावना जी आसा न्ही त्या वेळाचेर निर्माण जाता. जशें केन्नाय आमी हरशीं लोकांक मनशाक पळयतात, पूण तोच ज्या वेळाचेर ताका भार येता त्या वेळाचेर तो उरना, तो वेगळो उरता कळ्ळें अशें ताका दिसता. पूण आमी सगळे जाण मानतात. तसोच हो प्रकार जेन्ना ते माथ्यार घेतात दिवज, त्या वेळाचेर त्या दिवजाक एक वेगळें हें म्हत्व आनी वेगळी सँक्टिटी, गांभिर्य ताका येता. अशें ती एक हें.